जर त्या टायमार कोणी पडलो तो गेलो सामको असो वयतलो हांव परत मेळपाना कळटा बाय वच वना मरे ಮತ್ತೆ ಕೊಳ್ಳೋದ ಮರಿ आता पहिला पुलार जे व्हडलो सारको गोल पडलेले आसा आणि जे फाउंडेशन स्टोन आसा हो सगळो भितर गेल्लो आसा तुम्ही पंच आसा तर तुम्ही कितें एक्शन घेतला तेचेर सो म्हजें नांव मार्कस पेरेरा आनी हांवें म्हाका ते आमचेलेच व्हडेले भुरग्यान म्हाका एक फोटो धाडलो बाबा एस जालां एक जो पळय फाउंडेशन स्टोन पळय आहा तो रिटेनिंग हॉलांतल्यान भितर वयता म्हणटरी हांव पळोवपाक गेलो पळयले उपरांत मागीर हांवें पळयलें आनी एई फोन केलो एई फोन केलो म्हळ्यार कितें हो आमचो सांग्यार पळय ए जे आहा न्हू तेंचो कॉन्टेक्ट ना जालो पयलीं ई आहलो आमचो सॉरी ए आहलो नाडकर्णी हांवें ताका तो फोटो आनी व्हिडियो धाडलो सर म्हण यशेश जालां आमची उगे ब्रिजा पळय अशें हो एक वॉल पडला आनी ही स्टोन भितर वयता रिटेनिंग वॉल थिंग ना रिटेनिंग वॉला पोल्ल्यान साल हें सगळें भायर सरता म्हणून सर हांवें ताका कितें सांगलां मातशें जाता तितलें बेगीन हेजें मातशें एक्शन घेवन पळय म्हणून कित्याक जाता तितलें बेगीन जाल्यार बरें आनी रिस्क घेवपा नाका कित्याक तें डेंजर आहा आतां पावस पडलो जाल्यार ते उदकान सगळें व्हांवून वयतलें तें आनी वाडटलें रिटेनिंग वॉल गेलें जाल्यार ब्रिजीस देंवपाक शकता म्हणटरी मागता आमचे PWD कोण ऑथॉरिटी आहा ताणें जाता तितलें बेगीन हेजें एक्शन घेवचें आनी तें मातशें काम करचें म्हणून आतां हें केल्लें 2003 तेच्या पयलीं हो ब्रीज हिंगाच मोडोन पडलो तो कोणाक तेन्ना त्रास जावं सकाळ हातोडेर तो ब्रीज मोडोन पडलो आनी तेजे उपरांत मागीर जायत वर्सांनी पाणू आहलो तेन्ना आमगे पाणू वचून नायक MLA आहलो तेन्ना हो ब्रीज गोवाळ मारून मारून तेणें तो केल्लो आर्मी ब्रीज केल्लो पयलीं मागीर तेजे फाटल्यान वचून हो ब्रीज केल्लो आतां हो केल्लो अरावंड 22 वर्सां जालीं सो मागता बेगीनूच हे डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालची आनी हे कोणाकूय कितें प्रॉब्लम जायना सो हो फातोराचो तुमकां दिसपडटा हो फोन वाडत वयता आनी हो फोन हो वाडत वयता आतां आनी वाडटलो कित्याक तितलो पावस अजून पडपाक चालू जालो ना सो चोय आनी हिंगा लायटीचेंय बीन आहा सो चलोन वचपाचेंय बीन मातशें हेजेर गोवोरमेंटान मातशें चोयचें सो उदक आतां भरोन येता हे सायडीच्यान भरोन उदक अशें येतलें सो ब्रिजा सारकी तेंकता उदक म्हणटरीन येवन ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान येवन मातशें तेजेर लक्ष घालचें आनी चोयचें सो ही 2 उतरां आनीकूय आमचे 2 ब्रीज आहाय तेवूय हांव दाखोवपाक सोदता तुका सो ते बारीक ब्रीज तेजेय मेंटेनन्स गरजेचें आहा वो ना तें गोवोरमेंटान मातशें तेजेरूय लक्ष घालचें आयज आमी हिंगा उगे पुलाचेर उबे आहाय आनीक 2 दीस जाले हो फाउंडेशन स्टोन जो केल्लो पुला सायडीक तो फाउंडेशन स्टोन सयत भितर गेला आनी तो भरपूर रिस्क आहा तेका ते भितरल्यान आनी इल्लो कोसळो जाता मुखार जायतो पावसूय पडपा आहा सो पावसाचे तर आनी कोसळो वचपाक शकता सो सेकंडली म्हळ्यार आतां अशे ट्रक येताय वयताय सो सेफ्टी चोवपाक गेले जाल्यार डेंजर आहा हिंगा आतां सो लोडा ट्रक येताय जावं लोक येता वयता पुलूय कोसळपाक शकता आनी कोण पडोवंकूय शकता सो मुगे एक डिपार्टमेंटा कडेन एक सांगपाक सोदता की तेमी येवन इन्स्पेक्शन करप आनी सगळीं कामां आमीच सांगोन हें इन्स्पेक्शनाक येवप हें सारकें न्हू सो ऑफिसान लोक बसताय तांकां पब्लीक पेमेंट करता सो म्हणटरी तेमी इन्स्पेक्शन करप आसता हें पावसा खूंय कळलां कितें जालां हूं ब्रीज आसताय थिंगा जायते आसता ते मातशें तेमी सडन ते ऑथरायज कोण आसाय तेमी येवपाचें आनी तें मातशें चोवपाचें पूण हें जाता तितलें बेगीन आमकां केलो जाय कित्याक कोणूय त्रासां पडलो आमकां नाका सो अशें जाल्यार आमी सांग्यार चोयताय की डेव्हलपमेंटा वतान आमी मातशें खूब हाटी आहाय बोगोर सगळें सांगपा पडटा हें करपाचें तें करपाचें मातशें हेजेर गोवोरमेंटान लक्ष घालची आनी जें कितें करपा जाय तें काम जें नेसेसरी कितें गरजेचें आहा तें पयलीं करून काडपाचें अशें म्हणून 1-2 उतरां हांव काबार करतां